नमस्कार. हांव देवराज गावडे. दी गोवा टॉक्सच्या आयच्या एपिसोडात हांव सगळ्यांचें स्वागत करता. मच्छिंद्र शिरोडकर हांच्या वांगडा सुरू आसलेल्या पॉडकास्टाचो हो आयचो आमचो दुसरो भाग. आमी पयल्या भागान पळयलें की मच्छिंद्र शिरोडकर आनी ताच्या वांगड्यांनी सेवा नांवाची संस्था कशी सुरू केली, ही संस्था सुरू करपा फाटली तेंची प्रेरणा कितें आशिल्ली आनी ही सेवा नांवाची संस्था सुरू करपा फाटलो तांचो हेतू कितें आशिल्लो. आयच्या एपिसोडात आमी ह्या सेवा संस्थे बद्दल अजून जाणून घेतले. तांणी केल्ली वेगळी वेगळी कामां हाच्या बद्दल जाणून घेतले. तशेंच सेवा ह्या संस्थे बद्दल अन्य काही वेगळे वेगळे प्रश्न जे तुमच्या मनात निर्माण जाल्या ते सुद्धा प्रश्न आमी तांकां विचारतले आनी तांचे कडल्यान ह्या प्रश्नाच्यो जापो घेतले. चलात तर आनी वेळ वगडावया नाका. आयच्या एपिसोडाक रोखडोच सुरवात करया. आनीक एक गजाल, व्हिडिओक लायक करपाक, व्हिडिओ सकयल कमेंट करपाक आनी व्हिडिओ शेअर करपाक विसरूं नाकात आनी त्याच वांगडा चॅनलाक सबस्क्राईब सुद्धा करपाक विसरूं नाकात. चलात तर करया न्ही आयच्या एपिसोडाक सुरवात. क्यू म्युझिक. खंयचो आनी मेमोरेबल प्रोग्राम याद जाता की हो प्रोग्राम की आमी करपाचो, तुमी करपाचो ठरयलो आनी तो अपेक्षे पेक्षा अत्यंत खूब बरो जालो, ताका आमकां उत्स्फूर्त प्रतिसाद मेळ्ळो, अशें कितें समज उदाहरण जर दिलें जाल्यार बरें जातलें. तशे कितलेशेच प्रोग्राम आसा पूण एक दोन तीन हांव नक्कीच, नक्कीच. नमूद करता. एक तर आमी कितें जालें आमच्याच भितरलो म्हणजे एक आमचोच व्हॉलंटियर मिटिंगेक ठरयलो की एक आमी क्लिनिनेस ड्रायव्ह वेगळे तरेन घेवया, जशें की पब्लीक प्लेसीस, टेम्पल्स आसतली, स्कूल आसतले, किल्ले आसतले आनी आमी कशें करता क्लिननेस ड्रायव्ह कम कॅम्पेन करता. फक्त आमी ड्रायव्ह करून सोडिना. सो तसो आमी एक धोणशी म्हणटा तो आमी हांगा घेतलो, टेम्पलान घेतलो. एक वंडरफूल सारको म्हणजे ते एक महिला मंडळ आशिल्ली, तांकां आमी एसोसिएट केले, तेंचे बरोबर गेलो आनी तो मेमोरेबल असो जालो की थंय आमी एक मेडिसिनल अवेरनेसूय घेतलो तेजे खातीर. आनी थंय कसो आसा तो क्लिननेस ड्रायव्ह करता करता तेंच्या मदीं इतकी हें जालें की ती आमचे बरोबर काम करपाक लागली सगळे मेळोन. आनी पळयत जाल्यार आमी ते पेंट मारलो देवळाच्या सरावंडिंगाक, जे आमी फक्त क्लिननेस ड्रायव्ह म्हणलेलो, थंय पावल्या नंतर हें करुया तें करुया आनी तो इतको हायप जालो. तेजे नंतर आमी शिवाजी किल्ल्यार, स्पेशली शिवाजी किल्ल्यार आमी कितें केलो की क्लिननेस ड्रायव्ह घेवपाचो ठरलो. दॅट इज टू शिवजयंती आमची येता पळय तेचे प्रायर घेतलो. म्हणजे कितें जालें, नॉर्मली आमी रॅली काडटा, रॅली काडल्या नंतर वर्सभर कोण कोण आयले तें आमकां खबर आसना. पूण कितें जाता, आमी किल्ल्यार जेन्ना आमी वयता तेन्ना आमी पळयता की ते दिसा सगळे बरे फेटे मारून येता आनी मागीर पळयत जाल्यार वर्सभर कोण तरी बर्थडे सेलिब्रेट करता, थंय बाटली आसता किंवा हें आसता. सो आमी हिंदवी स्वराजाक मेळ्ळे, आमी स्वयंसेवक, राष्ट्रीय स्वयंसेवक आसा तांकां मेळ्ळे फोंडा. मागीर आमी अशे दोन तीन संस्था आसा, मागीर आमी विलेज पंचायत बांदोडा आसा, पुलीस स्टेशन, पुलीस हें आसा स्टेशन आसा फोंडा, तांकां सगळ्यांक मेळ्ळे तुमचे एरिया ज्युरिडिक्शन आसा की असो असो विशय हाडलो आनी आमी मेळोन एक बरो कॅम्पेन करुया. आमी शिवाजी किल्ल्यार एक बरो अवेरनेस कॅम्प्स घेतलो, क्लिननेस ड्रायव्ह केलो, फूल किल्लो निवळ केलो आनी एक मॅसेज दिली की तुमी जर शिवाजी किल्ल्यार येता जाल्यार तुमी बर्थडे सेलिब्रेट करता जाल्यार तुमी सगळें केल्या नंतर निवळ करून वयचे. आनी पंचायतीकूय आमी सांगलें आनी आमी अपिलूय केलें गव्हर्मेंटाक की ज्यो गाडयो वयर हाडटा तेजेर कितें तरी विशय करचो. आनी 8 काय 15 दिसांनी त्यो गाडयो वयर येता ते मोडलेले आशिल्ले ते इमिजिएट केले आनी आतां तो म्हणटा रिनिवेटा घेतला. तसोच एक मोठो ग्रँड आमचो एक प्रोग्राम जालो, ऑल इंडिया कबड्डी टुर्नामेंट आमी घेतलो. येस, तेजे बद्दल मातशें सांग दाखयता. सो कितें जालें की एक कबड्डीचे सिनियर जे आतां थोडे रिटायर जाले आनी ऑलमोस्ट जाणटे जाले, जे त्या टायमार आमच्या ह्या वाठारांतले लोक जे आसा ते नॅशनल प्लेयर आशिल्ले, नॅशनल कबड्डी लेवलाचेर नांव गाजयलेले आनी ते आतां तेंचे कडेन कोण हें ना. सो तेंचें एक स्वप्न आशिल्लें की एक मोठो टुर्नामेंट जावचो. आतां जाणटेपणान आमी इतके खेळ्ळे तर आमी ऑल ओव्हर इंडियाचो एक करचो. आनी तेणें गेली 7-8 वर्सां ऑलमोस्ट ते म्हणटाले की खूब जाणांक एप्रोच जाले आमी, ते आमकां मॅनेजमेंट करपी, ऑर्गनायज करपी कोण मेळना. सो आमचे कार्यक्रम पळयताले ते, आमचे मॅनेजमेंट, आमचे डिसिप्लीन, आमचे टीम मॅनेजमेंट आमकां एप्रोच जाले. एप्रोच जाल्या नंतर आमचे कडेन विशय म्हणलो नंतर ओके आमी म्हणलें करुया.
आणि जशें तांकां जाय आशिल्लें त्या प्रमाणे आमी डिस्कस केलां, आमचे काही गजाली आमचे आयडियाज लायल्यो आणि असो तरेचो जो टुर्नामेंट फर्स्ट टायम गोवान जो आमी सेवा इन एसोसिएशन विथ कबड्डी तेंचे ते प्लेयर आशिल्ले ते मेळोन आनी बांदोडा पंचायत आनी ते आमी हांगसर केलो. काशेमठाच्या ग्रावंडार आमी जवळ जवळ 8 टिमी आसच्यो गोंयच्यो आनी 8 टिमी गोंया भायल्यो. ज्यो भायल्यो आयल्यो त्यो तांकां रावपाची वेवस्था, जेवणाची वेवस्था एंटायर आनी तो 2 दिसाचो टुर्नामेंट इतको हीट जालो, पॉवरफूल मॅनेजमेंट हे सगळें आनी खूब कडेन तोखणाय मेळ्ळी आनी तेजी जी तोखणाय जी जाली आमची गोंयभर घातलीच. तो नॅशनल प्लेयर जे कोण आयिल्ले नॅशनल ते सुद्दां आमकां स्पेशली मेळोन आमकां एप्रिशिएट करून गेले आनी तो एक वेगळो स्पार्क आशिल्लो की ही संस्था जी हालींच लोकांनी म्हटलें की आत्तां आयल्या जाल्यार नॅशनल लेवलाचेर तुमी हँडल करपाक बरोबर. शकता आनी ती आमच्या खातीर एक मोठो एप्रिसिएशन आशिल्लो. जावं तुवेंच आतां म्हटलें की अनेक संस्था आसा आणि संस्था वेगळी वेगळी कामां करता. स्पेशली जर क्लिनलीनेस ड्रायव्ह म्हटलें जाल्यार ते क्लिनलीनेस ड्रायव्ह जाता आणि परत मागीर तेच जाग्यार परत क्लिनलीनेस ड्रायव्ह करचें पडटा. मागीर फक्त एक्टिविटी केलें म्हणून आमकां सोल्युशन मेळना, ते सातत्यान लावन दवरचें पडटा. जाल्यार अशें खंयचे तुजे स्टोरी आसा की तुमी एखादें काम केलें, कोणा एकट्याक मदत केली आणि तेज्या आयुश्यार एक सामको मोठो गेम चेंजींग म्हणटा पळय तसो आयुश्यान तेज्या प्रभाव पडलो, अशें कितें उदाहरण आसा तुजे कडेन? आतां पळय क्लिननेस ड्रायव्हाचोच पळया, आमी कितें म्हटलें की क्लिननेस ड्रायव्हूच करना आमी कॅम्पेन करता. जशें की आमी त्या टेम्पला कडेन केलें, आमी थंय आमी डस्टबीन दिलें. तें हांव केन्नाय देवळान वयता जाल्यार तें डस्टबीन आजुनूय वेवस्थीत निवळ आसता, ते वा. थंय निवळसाण आसता. बेस्ट. थंय ते डस्टबीन आजुनूय ते बरें रिफिलींग करता. पंचायतीक आमी सांगलेलें आसा ते रोटेशनान येता वयता हे सारकें लागलेलें आसा. शिवाजी किल्ल्यारूय तीच विशय जालो की इमिजिएट आमी सांगले नंतर ते क्लियर केलें. तेजे नंतर थंय ते भरोन पडटाले तेवूय पंचायत व्हरपाक लागले, ते क्लीन करपाक लागले. सो तो विशय जालो. तेजे नंतर आमी स्पेशली स्कुलान जो एनवायरमेंट डे सेलिब्रेट करता. हय. आतां प्रत्येक जाण झाडां लायता, हय. अवेरनेस येता आनी वयता. हय. पूण आमी वेगळें करता. आमी कितें करता, ज्या कॉलेजीन झाडां दिता हय. तांकां आमी कितें सांगता की ही तुमकां झाडां दिता, फुडल्या 1 वर्सान आमी येतले की कोणे कितकी झाडां जगयल्या आनी कितें केलां तें आमी पळयतले आनी त्या प्रमाणे आमी प्रायज दितले. म्हणजे आमचो फॉलोअप म्हणटा तो प्रकार आसता. म्हणजे आमी केलें आनी सोडलें असो विशय ना. सगळ्यांत म्हाका आवडलें तुमचें पॅम्पलेट पळयल्लें हांवें आणि तुवें तुज्या आतां इतले वेळ आमी उलयले, फाटल्या फावट उलयल्लें, तुवें एक गजाल नमूद केलें, म्हाका तें खूब आवडलें की निर्व्यसनी. तुमी सगळे जे फ्रेंड आसले तेवूय सगळे निर्व्यसनी आसले आणि निर्व्यसनी आसप, व्यसनमुक्त सगळो समाज जावप हें जें ध्येय आसा आणि हें जें बरें काम आसा तें तुमी संस्थेच्या माध्यमांतल्यान घेवन वयताच. तुमी वैयक्तीक स्तराचेरूय हेजें पालन केलें आणि तें तो मुखार व्हरता. आणि जाल्यार नशामुक्त भारत सारखे मोठे अभियाना कडेन तुमकां सेवा ह्या संस्थेच्या माध्यमांतल्यान काम करपाक मेळ्ळें. तेजे बद्दल थोडें सांग, म्हणजे ते खंयच्यान वयर सरलें? एक्चुअली होवूय आमचो एक टर्निंग पॉयंट. कारण Okay. कितें आसा, एखादे वेळी खुबशे जाणांक दिसता की आमी आत्तां नवीन संस्था आयली आनी काम करता. सो एक्चुअली कशें आसा की नशामुक्त भारत अभियान जो आसा डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर म्हणजे गोंयान ते ऑल इंडिया लेवलाचेर काम जाता, कळ्ळें न्ही. सो आतां कशें आसा की नशामुक्त भारत जे आसा डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर काम जाता आनी तांकां कशें आसता की एक्टीव संस्था ज्यो आसा त्यो काम करपी म्हणजे तळागाळान फिल्डाचेर काम करपी जाय आनी तितूनूच अशी आमची नजर पडली एक सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाची किंवा आमचे डिस्ट्रिक्ट वेलफेअर ऑफिस आसा त्यांची, की एक संस्था आसा जे बरे तरेन काम करता आनी तेणे आमकां एप्रोच केले आनी आमकां तेंच्यांनी एक संदी दिली नशामुक्त भारत अभियानाचेर काम करपा खातीर आनी ती आमी बरी कॅपिटलायज केली. आमी पथनाट्य, आमी स्ट्रीट प्ले घेता, आमी तेजे खातीर अवेरनेस करता, स्कुलांनी भोंवता. सो ही आमकां ऑपॉर्च्युनिटी अशी मेळ्ळी कारण आमचें काम पळोवन ज्यो आमचे एक्टिविटीज जे आमी मंथली एक्टिविटीज करता, लोकां मदीं फिल्डार वयता, जे स्टेजीर प्रोग्राम करता अशा विशय ना. कारण पळय आतां कशें आसा, आमी 4 वर्सां एक्टिवली काम करता कारण रजिस्टर आसा म्हणून. बरोबर. पूण तशें जाल्यार आमी 15 वर्सां काम करतालीं, तेजे खातीर आमी खंयच गाज्या वाज्या आमचो दिसना. म्हणजे आमचे एक्चुअली आमी खुबशे वर्सां पयलींच्यान काम करता आनी तो एक वेगळो तरेचो एक्सपिरियन्स आनी एक काम करता करता आमच्या मॅनेजमेंटा खातीर आनी आमचे डिसिप्लीन आमी जे रिजल्ट ओरिएंटेड काम करता हेका लागून आमकां एप्रोच जाला आनी तेजे नंतर आमकां जे कितें ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी तेजे आमी पुरेपूर फायदो करून घेतलो. आतां एक सगळ्यात म्हत्वाचो प्रश्न आसता, खंयची संस्था सुरू करतलो किंवा कसलें संघटन उबारतलो, सगळ्यात म्हत्वाची गजाल आसता की तेका लागणारी आर्थीक मदत. तुम्ही सेवा म्हणून इतले सगळे प्रोग्राम करता, वेगळे वेगळे प्रकारचे प्रोग्राम करता, अनेक लोक तुमच्या वांगडा जुळलेले आसा, जाल्यार मागीर ही सगळी जी आर्थीक बाजू जी आसा ती तुमी कशी हँडल करता किंवा तेजे माध्यम कितें? बरोबर आसा की हो खूब जाणांक एक प्रश्नूय पडलेलो आसा. हय.
बेसिकली कितके लोकांक हे डायजेस्ट जातले लक्षांत येना. पळय जशें की आमकां पयलीं म्हटलेलें की समाजा कडल्यान तुमी कितें तरी घेत आसा आनी देणे म्हणून काम करपाक जाय. आनी अशें बी म्हटलेलें आसा की आमी जे कितें कमयता ते एक 20% हे समाजाचें आसता, 80% हे आमचें आसता. सो ते तुजें एक कॉन्ट्रिब्युशन म्हणून आसपाक जाय. सो आमी जेन्ना स्टार्ट केल्लें किंवा संस्था म्हणून वचपाचें केल्लें जाल्यार होच विचार केल्लो की आमी आमचें स्वताचें कॉन्ट्रिब्युशन कळ्ळें न्ही, आमचें स्वताचें कॉन्ट्रिब्युशन जें आसा तें आमी दिवचें. आनी तें करता आसतना आमी स्वता बारीक बारीक प्रोग्राम आमी आमचे भितरूच स्पॉन्सरशीप करता करता फुडें गेले. आनी सदांच एक आमचो एक बरो मेंटर किंवा आमचो गायडर म्हणटा आमचो कालिदास घाटवळ सर, तो सदांच म्हणटालो की तो युथाक घडोवपा खातीर काम करता. आनी तो सदांच म्हणटालो जाणा मरे शिरोडकर, हांगा ह्या समाजान खूब बरे लोक आसा, ते बरे लोकां खातीर रावता, पॉझिटिव्ह लोकां खातीर रावता. तूं फक्त बरें काम करपाक यो, तुका हांगा उत्तम प्रतिसाद मेळटलो. आनी तें काम करता करता आमी आमचे स्वताचे पयशे घालून वयता आमकां खुबश्यो गजाली म्हणजे खुबशे लोक एप्रोच जावपाक लागले. तुमचें कार्य बरें आसा आनी आयज जर पळयत जाल्यार आमकां पयशांची चिंताच करची पडना. कारण आमी QR कोड केल्लो आसा, आमची सगळी वेवस्था ट्रान्सपरन्सी आसा, आमचें ऑडिट जाता, सगळ्या खातीर ओपन आसा आनी मिटिंगेन सगळें डिस्कस जाता. अशें ना की 4 लोक पळयता अशें ना, सगळे जे कमिटीन आसा सगळ्यांक ट्रान्सपरन्सी आसा. आयज केन्ना केन्ना अशें जाता की अकाउंटान पयशे कोण घातलेले आसता, जेन्ना ट्रान्जॅक्शन मारता तेन्ना कळटा कोण कोण पयशे घालीत आसता. सो हे म्हणजे अशें म्हणजे ते आमची एक मोठी व्हडली पावती. कारण लोक आमकां त्या लेवलाचेर पळयता, आमकां एक बरो विश्वासान पळयता आनी आमी तांकां निराशाय करना. कारण आमी खंय खंय काम केल्या नंतर थंय जंय पावले जाल्यार ते आमी परमनंट उरले. आमचो नंबर जो आसा सेवा हेल्प डेस्क म्हणून आमी दिल्लो आसा. तेजे नंतर आमचे पर्सनल आमच्या ऑफिसाचो एड्रेसूय दिल्लो आसा. आमी फोनारूय 24/7 अवेलेबल आसता. त्याच बरोबर आमी आमची जी टीम आसा प्रत्येक वाठारांत थंय आमचे कोण कोण आसा तांकां एप्रोच जावपाक शकता अशें आसा. आनी फॉलोअप आमचें चालू आसता. एक म्हाका फाटल्या फावटी आमी उलयले तेन्नाच्यान आनी खूब ते म्हाका एक प्रश्न हो आसलो आनी खूब हेजे विचार केलो. आतां म्हटलें कोण तरी वेवस्थीत मनीस मेळ्ळो की ताका विचारपाचें. आनी आयज तुका विचारता हांव, तुवेंच सांगलें की सेवा च्या माध्यमांतल्यान अनेक ज्यो सरकारी स्किमी आसा पळय त्यो लोकां मेरेन पावच्यो, तेजे बद्दल एडवर्टायज जावचें आनी त्या स्किमीचो जो फायदो आसा तो लोकांक जावचो हेचेर तुमी काम करतात. आतां तशें प्रामुख्यान पळयत जाल्यार हें काम त्या पर्टिक्युलर डिपार्टमेंटाचें. हं, हं. पूण आमी जेन्ना पळयता की डिपार्टमेंटान जें आसा पेपर वर्क खूब आसता, ब्युरोक्रेटीक ते जे गियर्स आसता ती खूब फिरपाक खूब टायम लागता. आनी तुमी स्वता हें जें जावपा हें जें क्लॉग जालां मशीन थंय खंय तरी हें स्मूथ जावचें तेन्ना तें ऑयल म्हणून जावपाचें काम जें आसा ते सेवा सारक्यो संस्था किंवा अनेक जे समाजान वेगळे वेगळे लोक आसा ते करता. कितें आसा म्हणजे थंय जे ऑफिसर लेवलाचे जे लोक बसले तांकां खबर नासता की बाबा इतले जर आमी पेपर वर्क मागले जाल्यार तो सामान्य मनीस आसा तो खंय तरी घुसपडपाक शकता किंवा एवरी टायम जेन्ना तेजे कडेन ते इतले पेपर वर्क मागता वेगळे वेगळे हेच्या खातीर अधिकाऱ्यांक हेची जाणीव आसा कितें आसा म्हणजे नेमकें खंय हें जाता कम्युनिकेशन गॅप खंय आसा. बेसिकली अधिकारी जे काम करता ते त्यांचे कशें आसा त्यांची गायडलायन्स येता गायडलायन्सा प्रमाणे काम करता. आणि पेपर वर्क म्हणजे जशें तुमी म्हटले ते कशें जाता पेपर वर्क वाडटा कसो तर तुजे डॉक्युमेंट जे बेजीक आसा आतां आधार कार्ड आसा किंवा इलेक्शन कार्ड आसा किंवा बर्थ सर्टिफिकेट तितून तुजी नांवां सारकी ना तुजें हें ना तेजे खातीर आनीक सर्टिफिकेट काडचें पडटा ते करेक्शनाक भोंवचें पडटा. आतां तेंच काम करपाचें काम कोणाचें आसता तर एक तरी डॉक्युमेंटेशन अवेरनेस जावपाक जाय किंवा तळागाळान कोणा तरी ती वेवस्था घेवपाक जाय आनी ती आमी वेवस्था सद्या आमी जी जबाबदारी आसा पळय ती आमी घेतल्या. म्हणजे लोकांक सारकें डॉक्युमेंटेशन अवेरनेस करप स्किमीची विशयी म्हायती दिवप. आतां अधिकाऱ्यांचें कितें जाता अधिकाऱ्यां कडेन ते इतके एप्लिकेशन येता किंवा ते आपले स्क्रुटिनी करता आनी ते थंय ड्युटीज करता बेसिकली बरोबर ते आपलें काम केलें तेंचो टायम आसा तेंच्या टायमार टार्गेट कितें आसा ते काम केलें. सो ते काम इतकें जाता केन्ना केन्ना तांकां ओवरबर्डन जाल्या कारणान ते फिल्डार पावना. लोकांक एक्सप्लेन करपाक बसलो जाल्यार ती कामां जायना परत बोवाळ जाता की बाबा अरे तुवें पेंडींग घातलें हें घातलें. सो अधिकारी कितें आसा की आपल्या कडल्यान कितें आसा जाता तितकें आपल्या तरेन प्रयत्न करता पूण तितून कितें जाता थोडे जे लोक आसता म्हणजे आतां थोड्यांक एज्युकेशन कमी आसल्या कारणान तांकां सांगपाक तुका आनी एक्स्ट्रा टायम दिवचो पडटा एक्झॅक्टली आनी ते करता जाल्यार तेंची कामां उरता. सो ते बरोबर. मिसमॅच जाता तेंचे आनी ते करता करता ते आपलें काम म्हणून करता. आणि आमी संस्था म्हणून काम करता तेन्ना आमी कितें पळयता की एक जबाबदारी जो सरावंडींग जे लोक आसा वेवस्थीत सगळे जाग्यार पडचे कोणाकूच त्रास जावचे न्ही अशे तरेचो विचार आनी ते मनीस घडचो असो म्हणून जेन्ना आमी प्रयत्न करता तेन्ना आमी ते योग्य तरेन ते अवेरनेसाचो प्रयत्न करता. ते कमी पडटा हेच्या खातीर की
ते आपले काम जे आसा ऑफिसांनी ते काम एज पर डॉक्युमेंटेशन करता आणि हे सगळं करपा खातीर ते सांगता पूण ते करून हाडपा खातीर तांकां हेल्पाटे मारचें पडटा. सो नाही म्हणजे तुवें जशें म्हटलें की नक्कीच तुजे अनेक वेगळ्या वेगळ्या डिपार्टमेंटान वेगळ्या वेगळ्या ऑफिसर लेवलाचे जे लोक आसा तेंचे कडेन उलोवणें जालें आसतलें. केन्ना अशें कितें उलोवणें जालां की हो बाबा प्रोसेस स्मूथ जावचो म्हणून बाबा तुमी कितें रेकमेंडेशन दिलें किंवा तुमकां कडल्यान तेंच्यांनी रेकमेंडेशन मागलें अशें बी केन्ना जालां केन्ना? हय एक्चुअली आतां हे आमी खुबशे डिपार्टमेंटान विजीट करता तांकां सांगता तेंच्या नदरेन हाडले तेजे नंतर तेंच्यांनी आमकांय म्हटलो की तुमकां कितें सपोर्ट जाय तो सांगा. कारण एक एनजीओ म्हणून तुमी तळागाळान पावूंक शकता. आमी आमचे बरोबर म्हणजे आमी बरोबर इन एसोसिएशन खुबशे तेंचे बरोबर कार्यक्रम करता. जशें की आमी डॉक्युमेंटेशन अवेरनेस प्रोग्राम घेता, स्कीम अवेरनेस प्रोग्राम घेता. हो एक भाग जो आसा जे आमकां ते अधिकारी म्हणटा जेन्ना आमी अधिकाऱ्याक सांगले आनी ते गव्हर्मेंटाचे खुबशे तरतुदी आसा ज्यो गव्हर्मेंट अधिकारी किंवा गव्हर्मेंट म्हणून ते पावतले सगळे कडेन अशें जायना केन्ना केन्ना. सो तेज्या खातीर तेंच्यांनी गव्हर्मेंटान काही प्रोविजनूय केल्ले आसा तीन एसोसिएट काम करपाचें कोलॅबोरेशन काम करपाचें. ते सगळो तरेचो आधार गव्हर्मेंटा कडल्यानूय मेळटा आनी ऑफिसरा कडल्यानूय मेळटा. बरें आसा. न्ही म्हणजे आतां हांवच परत चिंत्तालो की कितें आसा आयज टेक्नॉलॉजी खूब फुडें पावल्ली आसा आनी टेक्नॉलॉजी खूब फुडें गेल्ले टेक्नॉलॉजीचो खंय तरी लेवरेज जी आसा ती घेवपाक जाय आनी तें करपाक जाय. आतां डिजी लॉकर सारकी गव्हर्मेंटाची बरी हें आसा येवजण आसा आनी हितून कितें आसता की सगळ्यो ज्यो आसा आपल्यो ज्यो इम्पॉर्टंट डॉक्युमेंट्स आसा ते डिजिटल स्वरुपान थंय उरतात. आनी आमी जर आयज सगळे सोशल मिडिया वापरता. सोशल मिडियाचेर कशें आसा पळया तूं तुजो कोणाकूय जर मेळ्ळो जाल्यार सिंपल तुका नोटिफिकेशन येता तूं हेका मेळ्ळेलो हो तुका फ्रेंड आसा. सो टेक्नॉलॉजीच्या माध्यमांतल्यान खूब गजाली सोप्यो जावपाक शकता. तर डिजी लॉकर सारकी जी हें आसा पळय तितून जर आमी ते जर गव्हर्मेंट लेवलाचेर जावपाक शकलें की तो जो प्रोफायल आसा तो रेग्युलरली जर अपडेट केलो जाल्यार खंयचे खंयचे स्किमीक तूं क्वॉलिफाय जाता ते जर ऑटोमॅटीक जर तेका जर थंय नोटिफिकेशन येवपाक लागलें किंवा तुजो बाबा इतले अमके पर्सेंट डॉक्युमेंट तुजे आसा सो हे जर 4 डॉक्युमेंट लायत जाल्यार तुका अमके अमके स्किमीक तूं क्वॉलिफाय जाता. अशा प्रकारचें समजा कितें जावपाक शकलें जाल्यार ऑलरेडी जावपाक आसा शकता. गव्हर्मेंटाचे सीएम पोर्टल काडलेलो आसा तेजेर सगळे डिपार्टमेंटाच्यो सगळ्या जी डिपार्टमेंट आसा तेजे डिस्प्ले आसा ऑनलायन सगळे अवेलेबल आसा. ते स्किमीचे नांवां आसा तेजे रिक्वायरमेंट आसा तेजे बेनिफिटा घातलेले आसा. तुमी जर वयशात ते सायटीर जाल्यार तुमकां सगळें अवेलेबल आसा. फक्त कितें जाता कितें की सगळ्यांक ते एक्सेसिबल जायना म्हणजे ती आमकां खरी लोकांक अवेरनेस करपाक जाय ट्रेनिंग करपाक ते आमचे चालू आसा. हय सरकारूय आपल्या पद्दती प्रमाणे करता. बरोबर. पूण कशें आसा सगळे लोक ते करपाक पावता पावना समजता असो विशय आसा. पण ती जबाबदारी आमच्या सारकी संस्थांनी किंवा जी काही गव्हर्मेंट आसा गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट आसा ती करीत आसा आपले तरेन. पळोवया म्हणजे जाता अवेलेबल आसा लोक बेनिफीट आतां पर्यंत खुबश्यो गजाली बरी सुरळीत जाल्ले आसा आनी मातसो टायमान सगळ्यो जाग्यार पडटल्यो. डेफिनेटली. सो सगळ्यान आतां इम्पॉर्टंट क्वेश्चन जो सगळ्यांकूच येता कारण तुमी जे आसा वेगळ्या वेगळ्या डिपार्टमेंटान वयता वेगळ्या वेगळ्या डिपार्टमेंटाच्यो स्किमी आसा त्यो लोकां मेरेन पावचो हे खातीर काम करता. वेगळ्या वेगळ्या अधिकाऱ्यां कडेन तुमचो संपर्क आसतलोच पूण कशें आसता वेगळ्या वेगळ्या डिपार्टमेंटान गेले की ते डिपार्टमेंटाचो जो कन्सर्न हें आसता मंत्री आसता तेजें केन्ना तरी हें येता. तर तुमकां अशें केन्ना हें जालें म्हणजे तुमी तो बॅलन्स कसो करता की बाबा बाबा आमची संस्था ही पॉलिटिकल नासून फक्त सामाजीक आसा आनी आमचे इरिस्पेक्टीव ऑफ पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम कळ्ळें न्ही आमच्या सगळ्यां कडेन बरे संबंद आसा अशें की मागीर तुमी ते कसो मेंटेन करता की बाबा ना लोक युजली कितें आसता सरळ लोक शिक्को मारून मोकळे जाता की कळ्ळें न्हू की हो हे पॉलिटिशना वांगडा काम करता किंवा हेज्या वांगडा असोसिएट आसा पूण तुमचें जर काम पळयत जाल्यार तशें म्हाका कांय दिसना. मागीर तुमी हो बॅलन्स कसो हें करतात? तुमी जर पळयशात आतां पर्यंत जर पळयशात जाल्यार सगळे तरेचे लोक आमचे कडेन आसा. जशे आमचे स्पेशलिटी जर म्हटले आमी म्हटले पळय की सगळे तरेचे लोक म्हणजे सगळ्या जातीचे लोक सगळ्या प्रोफेशनाचे लोक तशेंच सगळ्या पार्टीचे लोक आसा आमचे बरोबर की ह्या पार्टीचो त्या पार्टीचो आमी ते कांयच पळयना हो पॉलिटिशियन तो पॉलिटिशियन. आमी कितें पळयता आमचो एक मात्र कितें लायक मायंडेड पीपल समविचारी समाज उपयोगीक पडणारे जे कितें आसा ते आमी काम करीत आसा आनी आमचें काम आसा ते लोकां मुखार आसा तशें ते पॉलिटिशनाच्या मुखार आसा. जेका आमचें काम दिसलां आतां पर्यंत जितके लोक तुमी जर पळयशात आमचे कडेन सगळ्या पार्टीचे व्यक्तिमत्व जे आसा जे लिडर्स आसा तेंच्यान आमकां परिपूर्ण आमकां सपोर्ट केल्लो आसा. आयज पर्यंत कोणाचोच कांय आमकां प्रॉब्लेमूच येवना आनी आमकां सपोर्ट हो सगळ्यांचो मेळ्ळोच आसा आनी हेजे फुडें आमकां मेळटलोच. कारण कित्याक तेंचें आमचें कार्यूच तशें आसा कारण आमचें कार्य खंयच अशें ना की कोणाक तरी त्रास करपाचें
खंय तरी कोणाक तरी कॉम्पिटिशन करपाचें, कोणाक तरी डायव्हर्जन, तशें विशय ना. आमी सगळ्यांकूच घेवन वयता न्ही. सो हांगा विशयूच येना की ह्या पॉलिटिकल पार्टीचो, त्या पॉलिटिकल पार्टीचो, हो हेजो मनीस, हो तेजो मनीस. हांगा सगळे जातीचे, सगळ्या पार्टीचे, सगळ्याचे मेळून आमी एक मात्र विजन आनी मिशन, आनी तें म्हटल्यारूच आमचें की प्रत्येक व्यक्तीक आमी उबे करप पांयार. कळ्ळें. आतां सध्या कितले सेवा म्हणून संस्था म्हणून कितले मेंबर्स किंवा व्हॉलंटियर्स तुमचे कडेन आमचे आज जोडलेले कडेन आसा? मेंबर जर पळयशात जाल्यार आमी इनिशियल स्टेजीर आमी मेंबर आमी ऑलमोस्ट 136 प्लस केल्ले मेंबर. ओके. म्हणजे केल्ले म्हटल्यार ते स्वता आमचे कॉन्टॅक्टांतले, आमचे म्हणजे कितके वर्सां जर्नीचेच ते. सो ते आमी ऑलरेडी मेंबर केल्ले. सो तेजे नंतर आमचें काम पळोवन खुबशे जाण एप्रोच जावपाक लागले. हय. सो आमी एक डिसिजन घेतलें की हेन्सफोर्थ हय. आमी मेंबर्स डायरेक्ट करप ना. कळ्ळें. आमी तेन्ना स्लॉट ब्लॉक केलो आनी थंय आमी एक रेजुलेट घेतलें की हा. आमी आतां कोणूय जर आयलो आमचे एप्रोच जालो जाल्यार आमी व्हॉलेंटियर म्हणून घेवप. आनी सादारण कितले लोक जोडलेले आसतले व्हॉलंटियर ह्या व्हॉलेंटियर म्हणून आत्ता आमचे कडेन येता. व्हॉलेंटियर सुद्दां म्हणून आमी डायरेक्ट व्हॉलेंटियर घेयना. हां. सो आमी आमचे कडेन एप्रोच जाले नंतर आमी ताका टेस्टिंगाचेर दवरता. ओके. सो मागीर तेजे नंतर अशे आमचे कडेन 67 समर आसा अशे लोक सध्या. सो जे व्हॉलेंटियर म्हणून आमचे कडेन आसा, जेका आमी आजून जस्ट कोण आयलो तेका जी जबाबदारी आसा व्हॉलेंटरी तो घेता, ती स्टेजी वयली आसूं, ती अँकरींग आसूं, वोट ऑफ थँक्स आसूं, किंवा मॅनेजमेंटाचो आसूं, किंवा ऑपरेटिंग सिस्टम आसूं, ते आमी सगळे म्हणजे फिल्डा वयली कसली तरी एक टीम ची आसूं, ती तेका जशी जाय तशी दिता. पूण तेजें आमी 1 वर्स काम पळयता. 1 वर्सान आमी सॅटिस्फाय जाला जाल्यार तेका आमी कितें तरी जबाबदारी दिता, नाल्यार आनी 2 वर्सां वाडयता. आनी मागीर मेंबर घेवप काय ना हें परत आमच्या मिटिंगेंत ठरता. ओके. नायस नायस. हय. आनी सध्या सेवा संस्थेचे कार्यक्षेत्र कितले म्हणजे कार्यविस्तार कितलो आसा? फक्त फोंड्या पुरते आसा काय सबंद गोंयभर काम ना, चालू आसा? आमचे ज्युरिडिक्शन जे आसा ते ऑल ओव्हर गोवा आसा. ओके. ऑल ओव्हर गोवाचे आमचे कोण ना कोण रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा. अच्छा. फक्त आमी फोंडा तालुक्याचेर जे रजिस्ट्रेशन करून आमी कितें म्हणटले की रजिस्टर कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज एक 5 वर्सां आमी फोंडा तालुक्याचेर कमिटी काडून काम करूया. म्हणजे ओके. कोणशान आमी फूल फोंडा तालुक्याचेर काम करूया. आनी 5 वर्सान आमी एक रिव्ह्यू घेवया की आतां आमी जर ओके जाल्ले सगळे, हे सगळे वेवस्थीत सेट बसला जाल्यार मागीर आमी जे आमचे ऑलरेडी रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा थंय मागीर आमी परत कमिटी काडुया. पूण आत्तां पर्यंत आमी गोंयभर खंयूय काम करता, कळ्ळें. कांय इश्यू ना. कळ्ळें. आमचे जे मेंबर आमकां एप्रोच जाता, आतां आमकां पेडण्याच्यानूय फोन येता, काणकोणच्यानूय फोन येता, आमकां खंयच्यान म्हणजे आजुनी मुर्मगांवाच्यान फोन येता, सगळे तरेच्या वाठारांतल्यान फोन येता. आनी आमचे कडेन कितें शक्य आसा की आमकां जाता तें आमी तांकां वेवस्थीत गायड करता. आनी जशें आतां नवीन नवीन लोकांक काम करता तें पळोवपाक मेळटा. तुमी सगळ्या कार्यक्रमाचे तुमचे सोशल मिडियाचेर तुमी जे आसा ते फोटोज घालता. लोकांक कळटा की अशें काम करणारी संस्था आसा, अशे लोक आसा. लोक जोडपाकूय सोदता. लोकांक तुमच्या ते तुमी जे काम करता ताची गरजूय आसतली. सो तेज्या खातीर फोन करतले. हो फाटलो 2005च्यान आयज 2025 सोंपल्या पळय आतां 20 वर्सांचो प्रवास जालो. फुडल्या 5 वर्सान तुमी खंय पळयतात स्वताक सेवा संस्था म्हणून? आमचो एक निर्धार आसा जो आमी पयलींच म्हणला. एक तरी प्रत्येकान म्हणजे फुडलीं 5 वर्सां अशें जावचें की प्रत्येक पेरंट्साक दिसचें की जशें तुमी म्हटलें की कृष्णाच्यानी तुमी जसो कर्णाचो दिलो की आपलो भुरगो ह्या सेवा ह्या संस्थेक जोडलो गेल्लो वचोनी ह्यांचे सावळेक रावलो जाल्यार एक मोठ्ठे झाडाच्या मदीं रावलो जाल्यार तो भुरगो नक्कीच एक बरो हेजेर पावतलो. आनी आमी 5 वर्सान हेंवूय पळयता की ह्या 5 वर्सान आमी कितकेशे भुरगे इंडिपेंडंट करतले, बरे तरेचे लिडर करतले, बरे तरेचे वक्ते करतले. आनी एक 5 वर्सान आमचें टार्गेट आसा की एक 50 ते 100 तरी भुरगे सशक्त सारके सगळे तरेचे बरे लिडरशीप क्वॉलिटीचे तयार जावचे. एक आमचें आसा अशें आमचें एक टार्गेटूय आमी सेट केल्लें आसा. लेट अस सी आमी पॉझिटिव्ह आसा आनी आमी ते मुखार व्हरतलेच अशें हितून आनी टीम इतकी बरी आसा. प्रत्येक जो टीममेट्स आसा म्हणजे जो मेंबर आसा तो इतके जोरान काम करता म्हणजे स्वता जावन व्हॉलंटरली येता. सो ते सारथीच इतके पॉवरफूल आसा की तितून कांयच हेच ना, क्वेश्चनूच ना की ते जावचें ना, पळोवया अशे विशय केन्नाच येना. सध्या तुवें म्हटलें की काही लिमिटेड प्रोग्राम तुमी करतात. हेजे फुडें आनी खंयचे अशे प्रोग्राम प्लॅन केला, खंयचो मोठो प्रोग्राम करतले अशें कितें ठरयल्लें आसा? हय, आमचे 3 प्रोग्राम लागलेले आसा ते जालेच. हय. तेजे व्यतिरिक्त आमी खुबशे कार्यक्रम करता. दॅट इज अनप्लॅन म्हणजे जशे लोकांक जाय तशें करता. कळ्ळें. आत्तां जर तुमी पळयत आमी सगळे डिपार्टमेंटाक आमी आपयता म्हणजे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, जो सोशल वेलफेअर, ट्रायबल वेलफेअर, खादी सगळे म्हणजे तेंची स्टॉलां लायता प्रत्येक त्या गांवांत, फॉर्म्स घेवन येता, तेंचें प्रेझेंटेशन करता. आतां रिसेंटली आमकां जे बोमा जे आसा बोमा आडगांवां
ते एरियेतल्या पंचायतीनूय आमकां अप्रोच केले. ते एक आमची एक संस्था आसा ते. तेंच्यांनी आमकां अप्रोच केले आनी तेंच्यांनी आमकां सांगलें, की आमकां एक वेगळ्या तरेचो प्रोग्राम जाय आनी तुमचे कडल्यानूच आमकां एक्स्पेक्टेशन आसा ते जावपाक जाय. आनी आत्तां आमी थंय लायता. 3 ते 8 तारीख आमचो थंय आधार कार्ड कॅम्प आसा. आणि त्याच्या नंतर आमचो 9 तारखेक कार्यक्रम म्हणजे भरगच्च कार्यक्रम म्हणल्यार कसो, सगळ्या डिपार्टमेंटांक आपयतले. त्यांचे स्टॉल्स आसतले, ऍप्लिकेशन फॉर्म्स आसतले, त्यांचे प्रेझेंटेशन आसतले. ते गायड करतले. प्लस आमी स्टुडंटा खातीर कॅरियर गायडन्स आनी एनईपीचे विशयी डिटेलिंग करतले. थंय वक्तो येतलो त्या ओके. फिल्डाचो. त्याच बरोबर थंयच्या बायलां जीं आसा तेंच्या खातीर आमी सेल्फ एम्प्लॉयमेंट करता फुडाच्या लेवलाचेर. सो तेंच्यांनी कितें म्हणलें ते तेंचे हेजे खातीर फूड एंड ड्रग्साच्यान कोण मेळटलो काय कितें. सो अच्छा. तेजी वेवस्था केल्ली आसा तेंकां प्रॉपर गायड करपाक. त्याच बरोबर तेंचे आरटीए डिपार्टमेंटान तेंकां विवो म्हणून जे आसा तेंकां बिझनेस करपा खातीर पयशे मेळटा. ते कशें करप, कितें करपा खातीर प्रॉपर मार्गदर्शन करपा खातीर तो एक सेशन लायिल्लें आसा. त्याच बरोबर ती बायलां जे म्हणजे तेंचो डिमांड आशिल्लो, की प्री आणि पोस्ट प्रेग्नन्सी प्रिकॉशनरी मेजर फॉर मदर आणि बेबी. सो नायस. ते सेशन मागलेलें आसा. तो एक प्रोग्राम आसा. हेजे पयलीं आमी कॅरियर गायडन्स आसा, नशा मुक्ताचेर, डी एडिक्शनाचेर आमी पुण्याच्यान वखते हाडून आमी स्टुडंटा खातीर ट्रेनिंग सेशन घेतलेली. मागीर आमचे रोल ऑफ पेरंट्स घेतलेली, स्टडी हॅबिट्साचेर घेतलेले. म्हणजे आमी नुस्तें फक्त स्किमा एडजस्ट करता अशें ना. जे आनी तेच बरोबर आमच्या प्रत्येक मेंबर व्हॉलंटियर आसा तेजे खातीर आमी एवरी इयर आमची एंकरिंग ट्रेनिंग आसता, मॅनेजमेंट ट्रेनिंग आसता, पीडीसी ट्रेनिंग आसता. दॅट इज जे कितें आमी प्रोवायड करता ते आमी कोणाच कडल्यान पयशे घेना. इट इज एब्सोल्युटली फ्री. आतां स्वता जावन कोण स्पॉन्सरशीप दिता किंवा डोनेट करता दॅट इज सेकंडरी. तांकां रिसर्च तेंची रिसिप्ट मेळटा. जे कितें आसा ट्रान्सपरन्सी आसा आनी अकाउंट ट्रान्झॅक्शन आसा जेचे ऑडिट जाता. सो असो विशय आसा. असो खंयचोय भाग आसा की ज्या भागान किंवा ज्या सेक्टरान अजून तुमकां काम करपाची गरज आसा अशें तुका दिसता की ह्या क्षेत्रान आमी अजून पावले ना आनी ह्या बद्दल मातशी जागृताय जमत जाली जाल्यार एक वेगळो प्रभाव जो आसा समाजाचेर पडटलो अशें खंयचें आसा? तशें पळोवपाक जाल्यार सगळेच क्षेत्र जे आसा ताका तशें सगळ्या क्षेत्रान आमकां प्रॉपर काम करपाची गरज आसा. आत्तां पर्यंत कशें आसा की अवेरनेस घेतलो आनी प्रोग्राम केलो आनी गेले. आनी मागीर तेका अर्देच इन्फॉर्मेशन मेळटा. आनी फॉलोअप म्हणटा तो प्रकार कोण करना. तो फॉलोअप म्हणटा तो प्रकार आमी सेवा एनजीओ हो सामकें म्हणजे प्रामुख्यान आमी ते घेता. कित्याक लागून जर खंयचेंय जर तें इन्फॉर्मेशन आसा आनी तो मागीर जायना आसूं तें म्हणटा आनी थंयच वयता. हय. तसो पळोवपाक वचत जाल्यार खुबशे विशय आसा जेचेर आमकां खरें म्हणल्यार गांवांत पावपाक जाय. कारण आत्तां आमकां वयल्या वयर खूब दिसता. जे तळागाळान जेन्ना वयता, फिल्डार जेन्ना वयता जाल्यार तो खंयची स्कीम जेन्ना आमी आतां उलयता ती स्कीम सकयल ताका खबरूच नासता. सो आमी ते फिल्डार काम करपाचे आमचो सामको प्रयत्न आसा. आमी स्टेजीर दिसतात तुमकां पूण चड आमी ग्रावंडार आसा. तुवें म्हटलें की तुज्या जनरेशनाक कॉलेज जाले नंतर तुका हें काम सगळें करपाचें संदी मेळ्ळी किंवा नंतर काम करपाचें जें आसा तें तुका मार्गदर्शन म्हण किंवा तुका करपाक शकलो, सक्षम जालो तूं. आनी तुमच्या आतां स्कुलांनी बी अनेक कार्यक्रम जाता. तुमी ते भुरगे ल्हान वयाचे इन्स्पायर जावचे म्हणून तांकां कितें स्पेशल तुमी तांकां ट्रेनींग दितात किंवा तांकां ते एंगेज जावचे म्हणून वेगळें कितें करतात तुमी? हय, आमी कितें करता, आमी प्रत्येक स्कुलान वचोन तांकां आमी मेन म्हणल्यार कितें आसा, इम्पॉर्टन्स समजयता. म्हणजे कशें निसर्गाचें इम्पॉर्टन्स कळ्ळें न्ही. जे यूथ घडपाक जाय, जे आमी म्हणटा यूथ इज अ फ्युचर ऑफ नेशन. सो यूथ कशें आसचें, यूथ जर अशें जालें ना आनी जर वेगळे तरेन जालें जाल्यार फ्युचर कितें जातलें तें सारकें डिटेलान तांकां सांगता. आनी यूथ कशें जावचें म्हणजे फुडें जर आमचे देश जर वयर सरतलो जाल्यार युथांक कितें कितें गरज आसा तें आमी स्कुलांतल्यानूच तांकां आमी आमचो प्रयत्न आसता की बरोबर. प्रॉपर मार्गदर्शन दिवपा खातीर. त्याच बरोबर आमी तांकां तेंवूय शिकयता की आमी स्कुलान ल्हान आसता तेन्ना पेरंट्साक आमी पेरंट्स आमच्या खातीर खूब हें करता. हय. पूण तेच पेरंट्स जेन्ना जाणटे जाता तेन्ना ह्या भुरग्यांक तेजें लक्ष आसना. ते आपल्या लायफान मस्त आसता आनी ते मागीर तांकां इन्कम ना तेंचो किंवा तेंचो आदार मेळना जाल्यार त्या टायमार तांकां जनरेशन गॅप जाल्ल्या कारणान तो तांकां एकाद दिसता की ते इम्पॉर्टन्स दिना. सो ते पेरंट्साचें इम्पॉर्टन्स कितें आसता, तेंचें कॉन्ट्रिब्युशन कितें आसा हें तांकां आमी एकंदर जी आमची संस्कृती आसा रिस्पेक्टीव, आदरणीय अशें जावपा खातीर आनी तूं स्वता इंडिपेंडंट जावपा खातीर कितें करपाक जाय ह्या सगळे तरेच्यो ज्यो गजाली आसा सो आमचो एक प्रामुख्यान प्रयत्न आसता ते जावचे अशें म्हणून. तर म्हाका दिसता हो पॉडकास्ट पळोवन अनेक लोकांक प्रश्न पडलो आसतलो की सेवा संस्थेक आपणाक जोडून घेवपाचें आसा जाल्यार मागीर ताणें कितें करचें? एक तरी आमी सेवा हेल्प डेस्क ऑलरेडी आमचो डिक्लेअर केल्लो आसा. ओके. आमची फेसबूक पेज आसा, आमचो इंस्टाग्राम आसा, आमी युट्यूब चॅनल आसा आमचो.
आमची सोशल मिडियान जे जे कितें आसा आमचो कॉन्टॅक्ट नंबर दिल्ले आसा, आमचें ऑफिस जें आसा धोणशी बांदोडा हांगा आमचें ऑफिस आसा. तर आमचें ऑफिस अवेलेबल आसा तें आमच्या ऑफिसान येवंक शकता. आमकां कॉन्टॅक्ट करूंक शकता. आमची जी कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज कमिटी आसा, आमचे ऑफिस बेरर आसा, तितूंतल्या कोणाकूय एप्रोच जावंक शकता. आनी तेजो विशय जो आसा तो आमकां कळोवपाक शकता. आयदर आमकां ईमेल करूंक शकता की आमकां मेळपाक जाय अपॉइंटमेंट. कशें म्हणजे आमी सगळे तरेची दारां ओपन आसा आनी तेका हांगा कितें जाय तें हांगा मेळटलें. जाका फिल्डार काम करपाक जाय, ऑफिसान काम करपाक जाय, आपली बुद्धिमत्ता दिवपाक जाय, हे सगळे तरेचो विशय आसा. आनी आमचे कसलेच तरेची रेस्ट्रिक्शनां ना. तुवें आयज येवपाक जाय, फाल्यां येवपाक जाय, तुवें हेंच करपाक तेंच ना. आमी काम सुद्दां करतना कितें करता, व्हॉलंटियर वर्किंग कमिटी प्रत्येक इव्हेंट वायज आमी कितें करता, इव्हेंट जालो की कमिटी डिस्पर्स जाता. परत इव्हेंट येयलो की वर्किंग कमिटी करता. म्हणजे ओके. कितें दॅट इज टू व्हॉलंटियरली. आमी कळ्ळें. सांगना तूं हें कर तें कर. आमी म्हणटा पळय हो इव्हेंट आसा, हें करपाक जाय, हेजी इतकी हें आसा क्रायटेरिया आसा. ह्यो ह्या भागान काम करपाक जाय. सो कोणाक खंयच्या भागान काम करपाक जाय, सो ऑटोमॅटिकली आपापले ते डिसायड करता. सो अशें काम चलता. आणि हें जालें व्हॉलंटरी बेसीस जालें. आनी समजा कोणाकूय तुमकां मदत करपाक जाय, सहाय्य करपाक जाय, वेगळ्या वेगळ्या माध्यमांत स्पॉन्सरशीप म्हण, आर्थीक सहाय्य म्हण, आनी खंयच्या पद्दतीन जाल्यार तेंच्यांनी मागीर तुमकां कशें अप्रोच करपाचें? हय सेम आमचे ऑलरेडी जे सोशल मिडियान आसा किंवा आमचे कॉन्टॅक्ट आसा, तुमी आमकां एप्रोच जावंक शकता. आमी तेंकां आयकोन घेता, आमच्या ऑफिसान आपयता किंवा जेचे कडेन शक्य ना जाल्यार आमी तेजे कडेन वयता. आमी तेंचे विशयी जेन्युइननेस पळयता. म्हणजे नॉर्मली कशें आसता केन्ना केन्ना की बाबा खंय तरी कितें मेळटा म्हणून बेश्टेच कोणाक सांगलें आनी ते घेतलें असो विशय ना. आमी कितें करता, आमकां खऱ्यांनीच जेन्युइननेस आसा, गरज आसा, जाका फायनान्शियली सुद्दां हेल्प करपाक जाय, ते सुद्दां आमी आमचो एक प्रोविजन केल्लो आसा. त्या प्रमाणे आमी ते कितें शक्य आसा ते प्रमाणे करता. सो मागीर तेका कॅरियर गायडन्साचो आसूं किंवा फायनान्शियली तेजे खंय बाकीचे कितें विशय आसा ते आसूं किंवा कसले तरेची मदत आसूं. आत्तां रिसेंटली तुमी जर पळयशात जाल्यार आमी श्रमदामाक सुद्दां आमचे संस्थेचे तर्फे 1,00,000 रुपयाची आमी मदत केल्ली आसा. त्याच बरोबर काही आमचे टुर्नामेंटाक जे भुरगे आसा, जे आमचे आतां कसले टुर्नामेंट आसा तेंच्या खातीर कोच जाय किंवा कित्याक जाय जाल्यार तेंच्या खातीरूय आमी तशे तरेची मदतूय करता. म्हणजे जे शक्य आसा आनी जे आमचे प्रोविजनान आमी बरयल्ले आसा, म्हणजे कोणूय आयलो आनी कितें तशें न्ही, तेजेर आमची एक कमिटी आसा, ती जेन्युइननेस चॅक करता आनी गरज आसा जाल्यार जी कसली स्वरुपान आसूं, ते मागीर स्कुलान आमी नोटबुकूय दिल्ली आसा गरज आसलें जाल्यार. म्हणजे जें कितें शक्य आसा आनी जे आमचे कडल्यान कितें डिमांड येता आनी जे जेन्युइन दिसता ते आमी करता. सोपेचे वयलें एक तुका डायरेक्ट प्रश्न, पर्सनल प्रश्न. सेवा संस्था म्हणजे तुवें जशें सांगलें की तुजें खूब वर्सांचें तुजें स्वप्न म्हणना पूण तूं एक मनाची तळमळ आसली की समाजा खातीर कितें तरी करचें. तुवें स्वता सुरवात केली, नंतर संस्थाच्या माध्यमांतल्यान तुवें केलें, आयज तुवें संस्था लिडर म्हणून तूं लीड करता. सेवा ह्या संस्थेच्या माध्यमांतल्यान अनेक लोकांचे तुवें लायफान हात घातलो आनी तेंचे बद्दल तेंचे लायफान कितें तरी नक्कीच पॉझिटिव्ह चेंज जालो. सेवा म्हणून तुका पर्सनली तुजे भितर कितें चेंज पळोवपाक मेळ्ळो? तशें पळोवपाक येत जाल्यार ट्रेमेंडियस म्हणजे बरें शिकपाक मेळ्ळें म्हाका. म्हणजे कितें आसा, एक तरी वेगळे वेगळे तरेचे लोकां मदीं संपर्क आनी तेजे नंतर हांव जसो पयलीं आशिल्लो आनी म्हाजी लिडरशीप क्वॉलिटी डेव्हलप जायत गेली. आनी दुसरी गजाल म्हणल्यार म्हाका वेगळे वेगळे प्रश्न जे लोकांचे आसा, आमकां पयलीं कितें दिसतालें की इतक्याच वाठारांत आमी पळयलां म्हणटकीर हेच सामके मेजर प्रॉब्लेम अशें दिसताले. पूण जशें आमी आतां फुडें फुडें वयता, जशें ज्या ज्या वाठारांनी वयता, तेन्ना कळटा की एका परस एक प्रश्न प्रत्येकाचें लायफ इतकें डिफिकल्ट आसा आनी ते म्हाका खुबशे शिकपाक मेळ्ळे. तितून हांव ग्रो जालो, हांव मेंटली स्ट्रॉंग जालो, हांव फिजिकली नॉर्मल जे आमी हार्डकोर असल्या कारणान ते आसाच. पूण मेंटली इमोशनली स्ट्रॉंग जावपाची जी संदी ह्या सेवान काम करता करता मेळ्ळी. कारण पयलीं कितें दिसतालें की आमकांच खूब त्रास आसा, आमीच खूब त्रास दिल्ले, पूण ना तशें ना. आमी जेन्ना संवसारान भोंवले, जेन्ना आजूबाजू भोंवले, तेन्ना अशें दिसलें की हेजे परसूय खूब लोक डिफिकल्टी आसा आनी ते खंय तरी देवान आमकां म्हणजे मागपा पुरतेंच धरुना, दिवपा पुरतीय आमकां धरल्या ह्या भुतलाचेर. म्हणजे तें एक मोठें अचिव्हमेंटूय म्हणटा आनी म्हाजें खूब डेव्हलपमेंट जालो त्या तरेन. म्हणजे तुमी जर पळयशात, म्हणजे पयलीं आनी आतांचे भितरले जे म्हाजो कॉन्फिडन्स डेव्हलपड आसूं किंवा स्वताचे वैयक्तीक लेवलाचेर कोणाचें कम्युनिकेशन करपाचें, कोणाक हेल्पफूल नेचराचो आसूं, सो तो वेगळ्या लेवलाचेर म्हणजे एक एक्स्ट्रीम लेवलाचेर गेलो. जावं आतां आमी खूब वेळ उलयले, तर एक क्लोजींग रिमार्क म्हणून जर तूं कितें उलोवपाचें आसा जाल्यार नक्कीच सांग. हय, हांव अशेंच म्हणटलों की सेवा ही संस्था जी आसा, ती सेवा ही संस्था जी आसा ती लोकां खातीर आसा.
लोकांक जे कितें जाय ते खातीर करपाक आसा आनी एक बरे तरेचे लोक घडोवपा खातीर म्हणजे बरें एनवायरमेंट करपा खातीर आसा. तर हांव सगळ्या कडेन मागतलो की सेवा फक्त आपलें नांवच करून सगळे कडेन काम करतले अशें ना. तर सेवा सगळ्यांक कॉलॉबरेट करपा खातीर तयार आसा. आमी बरें काम करुया. म्हणजे आमी कितें म्हणटा सदांच की बारीक बारीक विचारा खातीर घराघरान शेजारी शेजारी गांवां इतकी झगडी जाल्ली आसा आनी दॅट इज मिसअंडरस्टँडींग कोण तरी मिसगायड करता अशें म्हणना. पूण आमचे बारीक बारीक गजालीचेर सो आमी मातशे ब्रॉड मायंडेड येवया, उलोवया, एकमेका कडेन उलोवन ते क्लियर करुया. जर आमी कशी तरेचो आदार जावंक शकता आनी कोणाक जर मातसो लिफ्ट करूंक शकता जाल्यार आमी सेवा म्हणून सदांच आसा. आमी कॉलॉबरेटीव काम करुया आनी बरो गांव, बरें गोंय आनी बरो देश घडोवया. तेज्या खातीर सेवाचे मेंबर आनी मच्छिंद्र शिरोडकर सदांच हाजीर आसा. तुमी केन्नाय उलो मारचो, आमी रेडी आसा. खूप खूप देव बरें करूं मच्छिंद्र भाई, तू इतले वेळ आमचो वांगडा पॉडकास्ट केलो, खरंच खूप मजा येयली, खूप बरें दिसलें. परत केन्ना आमी सेवा म्हणजे संघटना सोडून सेवा ह्या विशयाचेर सुद्दां आमी एक बऱ्यान बरो एक वेगळो पॉडकास्ट असो आमच्यान करपाक जाता. नक्कीच तुमच्या वांगडा परत उलोवपाक आवडटलें. दत्ता, देव बरें करूं तुवें हें सगळें केल्या बद्दल. आशा करता प्रेक्षकांक आमचो आयचो एपिसोड आवडला आसतलो. सेवा संस्थे खातीर जर तुमकां मदत करपाक जाय किंवा सेवा संस्थेक जॉयन जावपाक जाय जाल्यार हांव तांचे डिटेल्स जे आसा ते डिस्क्रिप्शनान आनी थ्रू आउट व्हिडिओ घालतलो. तुमी नक्कीच तांकां कॉन्टॅक्ट करपाक शकता. आयचो एपिसोड तुमकां नक्कीच आवडला आसतलो तेन्ना एपिसोड लायक करात, कमेंट करात, शेअर करात आणि परत मेळया फुडल्या एपिसोडाक एक नवीन गेस्टा वांगडा. तोमेरेन काळजी घेयात. देव बरें करूं. तर हो आसलो आयचो एपिसोड. कसो आसलो? आवडला न्ही? फाटल्या 2 एपिसोडात आमी मच्छिंद्र शिरोडकर आणि त्याच्या वांगड्यांनी सुरू केल्ली सेवा ह्या संस्थेबद्दल जाणून घेतले. संस्थेबद्दल जाणून घेवपाक तांकां आमी अनेक प्रश्न विचारले आणि तांणी सुद्दां आमचे कडेन मुक्त संवाद करून प्रत्येक प्रश्नाचें आमकां उत्तर दिलें. खरेंच ते जें काम करतात आनी तांणी जें काम केलां ताची जितली तोखणाय करता तितली कमी. तुमकां जर ह्या संस्थेक जोडपाचें आसा जाल्यार तांच्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्माच्या माध्यमांतल्यान तुमी तांकां नक्कीच संपर्क सादचो आनी ह्या संस्थेक जोडून घेवचें. तशेंच जर तुमकां ह्या संस्थेक वेगळ्या पद्दतीन मदत करीन दिसता जाल्यार हांव तेंचे बँक डिटेल्स किंवा QR कोड हांव स्क्रिनीर फ्लॅश करता. तुमी तांकां मदत करूंक शकता. परत मेळया फुडल्या फावटी एक नवीन एपिसोड घेवन. तो मेरेन काळजी घेयात. देव बरें करूं.